आता असं आम्ही कुरचडे मतदारसंघान आणि आम्ही खास अशा मनशाक मेळपाक गेल्ला आयज तेजो असा वाडदिवस आणि तो म्हणजे पुष्कल सावंत आयज आमच्या वांगडा आसा. आयज थोड्योशो गोश्टी आमी तेज्यो जे जिवनांतल्यो बऱ्यो गजाली आयकोपाक तेजे आमी येयल्ले आसा. तो पयल्यान पयली तुमकां नमस्कार पुष्कल भाऊ. नमस्कार तुमका. आयज तुजो वाडदिवस आसा. ह्या हितूंतल्यान एक तुमगे आमी बरे व्ह्यू घेवपाक येयल्ले आसा. सो आयज कितले वर्सां तुमी कंप्लीट करता? म्हाका 40 कंप्लीट जाता. हय. आणि तुझ्या जिवना भितर खुबश्यो घडामोडी जाल्यो आसतल्यो, बऱ्यो जाल्यो आसतल्यो, वायटूय जाल्यो आसतल्यो. थोड्योश्यो बऱ्यो गजाली आयकुया. तुम्ही जेन्ना समाज हितून वावरपाक लागले समाजा भितर, आमी आयकलां की पुष्कला बद्दल की बऱ्यो गोश्टी करता, बऱ्या लोकांक पावता, बऱ्या लोकांक हेल्प करता. हें खंयच्यान स्टार्ट जालें? ना सांगपाचें म्हणल्यार 2005च्यान आमी तेजे पयलींच घरांत राजकारण उलयताले, चलताले, हय, सगळें हय, जातालें. हय. पाप म्हणटा म्हाजो पयलो नगराध्यक्ष म्हणून म्युनिसिपालिटीक आसलो, हां. इलेक्ट जाल्लो. हं. तें घरांत वातावरण राजकारणाचें आसलेलें. हय. आयकताले. 2005च्यान आमी एक्टीव सारके म्हणल्यार हय. जेन्ना श्याम हं. सातर्डेकर जेन्ना इलेक्शनाक कंटेस्ट करपाचो हं. चालू जालेलें तेन्ना हं. प्रचाराचें, हं. तेन्ना 2005च्यान आमी सारके एक्टीव म्हणल्यार डोर टू डोर जावं हय. सगळे गोश्टी भितर एक्टीव राजकारणाक भितर आसा. हं. आनी कुडचड्या वयल्यो सगळ्यो गोश्टी आमी पळयल्ल्यो आहा म्हणल्यार कशें राजकारण चेंज जाता, हय. कशी घडामोडी हय. घडटा, ह्यो आमी हय. सामकी लागींच्यान म्हणल्यार हय. अशी लोक कशे बदलता. बदलता हें सगळें हय, आमी हय, हय, लागींच्यान पळयल्लें आसा. हय. अश्यो खुबश्यो गजाली आसता राजकारणा भितर की व्यक्तिशी कांय नासता. हं. पॉलिटिक्सांक व्यक्तिशी कांय ना. सगळी हं. मुद्द्याचेर आनी हेजेर तेजेर विशयाचेर उलोवप आनी त्या विशयाचेर चड करून कुडचड्या वयलीं तर राजकारण जालां आज हय, पर्यंत हय. अशें व्यक्तिशीक राजकारण कुडचड्यार तर जालें ना. हं. अशें म्हणून आमी आज पर्यंत पॉलिटिक्सांक जाता तशें शक्यतो आसा रुलिंगाक चडशे आमी ओपोजिशनाकच आसा, पूण हय. जाता तितली शक्यतो समाजा लोकांक हेल्प करपाचें जावं हय. कितें कोणाल्यो अडचण्यो सुटाव्यो करपाचे हितून भितरच हय. आमचो चडसो प्रयत्न आसता. विठ्ठल बाबा आणि तुम्ही बीन कावन्सिलर जावन गेले अशें आयकल्लें आसा. खरी हय. खबर? हय, कावन्सिलर हांव जाल्लों. हं. पूण चडसो म्हाका ओपोजिशनूय हां. मेळ्ळें, रुलींग म्हाका मेळ्ळें ना. पूण अशें कांय नासता, काम हं. करता जाल्यार आमचे म्हाजे टर्माचेर सुद्दां खुबश्यो गोश्टी जाल्यो, पूण कोणाय म्हाका केन्ना अडचणी आनी केन्नाय अशी हें येयली ना. हं. पुष्कल बाबा आतां आमी पळयता विशय खुबशे आसा मतदारसंघा भितर. लोक तुमकां कशे मानता? म्हणजे कितें विशय आहल्यार पुष्कल बाबाक एक फोन केल्यार जातलें. अशें पळय करून कोणीय कशें आसा, तुका विशय खूब आसा, हय. पूण ते सुटावे करपाचे तितली सरकार तितली प्रयत्नशील आसा जावं हो एक हय. क्वेशन मार्क आहा. आनी सारकें. कोणा फुड्यां त्यो गोश्टी मांडपाच्यो आनी हं. हें. आमकां कडेन ज्यो लोकांच्यो ज्यो गाराणी पावता त्यो आमी आमच्या लेवलाचेर हं. जावं ऑफिसरांक सांगून त्यो हं. सुटावे करपाचे प्रयत्न करता आमी. पूण थोडी जाता, थोडी जायना. हय. पूण आमचे तरेन तर प्रयत्न चालू आहा. लोकां मदीं फक्त आमकां त्यो कितें पब्लिसिटी जमना आनी सारकें. आमची लोकां मदीं एक सादी नागरीकशे आमी तितून हय. भितर वावरून आमी त्यो आनी गोश्टी आमी करता. पळयता की तुमी चडशे मिडियाचेर ना, खंय ना गेले कांयच ना. मिडियाचेर पळय हय. म्हणजे थोडे लोक कशे आहा, काम येदें करता आनी दाखयता ना व्हडल्या कितें मिडिया आसा पळय, हय. आतां आमची देवळांनी सुद्दां तुमी हय. गेले, हं. फंडपेटीक एक मोठो फंडपेटीक तुमी कितें घालतना एक मोठो एक हें दवरता तितून. तें हं. कित्याक लागून? हं. ह्या हातीन घातलेलें ह्या हातीक कळपा जायना. तेजी पुण्य सारकें. तुमकां लाभना. सारकें. तुमी लोकांक पावोवन त्यो गोश्टी जर तुमी प्रसार माध्यमांतल्यान जर हं. तुमी पब्लिसिटी पळय हांव तें वायट म्हणना. सारकें. सारकें. थोड्यांची विचार वेगळे सारकें. आसपाक हय. शकता. हय. हय. पूण आमी तितून भितर म्हाका तितली व्हडली इंट्रस्ट आसना. सारकें. थोडी गोश्टी तितपर्यंत दवरप त्यो आनी हय. त्यो चड लोकांक म्हणल्यार पब्लिसिटी भितर हें हाडप ना अशें आमचे विचार. सारकें. त्या हेकांचेर रायट आनी हय. रोंगूय हय. आसूं शकता हय. अशें म्हणना हांव. हय. पूण तें मागीर पुण्य तेजी तुमकां मेळना तें हय. चड हें हय. करतकीर. हय. म्हणून सादेपणान आमी तितून भितर वावरून आमचे पद्दतीन जितली गोश्टी शक्य आहा त्यो गोश्टी आमी करता. हं. आतां फुडलें कशें तुमचें आतां? फुडें कितें प्लॅन आसा की नवीन प्लॅन जावं राजकारणा भितर जावं आनी कितें? ना फुडें पळय कशें आहा कुडचडेक खुबश्यो गोश्टी जावपा शक्य आसलेल्यो त्यो गोश्टी जाल ना हितून सारकें. कांय ना. सारकें.
खूब लोक मुखार वचपा जाय न्हू, उदरगत जेन्ना म्हणटा तेन्ना हय. तेन्ना लोकांची उदरगत जावपा जाय हय न्हू. हय लोकांची उदरगत जायनासतना डेव्हलपमेंट ह्यो गोश्टी म्हाका तर पटना. सारकें समाजा सुद्दां फुडें वचपा जाय. हम्म. जे आसूं जाय त्यो गोश्टी गरीब लोक गरीब जायत वचप आनी थोडेच मनीस थंय त्या गोश्टी सारकी न्हू. सर्वसामान्य मनशाक कडेन फुडें वचपाची वाट जावं धंदो सारकें. कितें गोश्टी आसपा जाय त्यो प्रत्येक मनशाक तेजो हय फायदो जावपा ते जाय तें कितले जालें जाल्यार सारकें. डेव्हलपमेंट आनी उदरगत हय. म्हणपा शकता. सारकें 1-2-3 मनशान डेव्हलपमेंट जालो हो डेव्हलपमेंट न्हू. सारकें सर्वसामान्य मनीस फुडें वचों जाय तेजे बोल्सांक 100 फाल्यां 200 जावपा जाय अशी जेन्ना जाता जाल्यार आमकांय दिसता बरें की बाबा आमच्या लोकां कडेन पयसो येता बाबा खंय गांवां आमगे कुडचड्यार पयसो येता अशें कितें समाधानी हय, जाता. तो हय. कोणा कडेन येवं हय काय, हय हय लोक हॅपी उरपा तो जाय. कोणा लोक हय. हॅपी उरपा जाय. सारकें सारकें तें जालें जाल्यार पूण त्यो गोश्टी सद्या जायना म्हणटकीर खंय तर सारकें. चेंज हें जावपा जाय न्हू. आमी आतां कुडचडे भागान पळयता की खुबशे लोक त्रास काडटा रस्त्यांनी म्हणा आनी खंय म्हणा. पूण लोक उलयना कारण लोक बारीक हितून चिंतता की आमी उलयले की आमकां फाल्यां कितें तरी खंय कामाक त्रास जातले जावं आनी खंय लोक उलयनात. ना लोकांनी पळय उलोवपा जाय हय. कित्याक पळय त्रास जाता पळय हय. म्हाका आतां कोणें कितें ज्यो गोश्टी अडचणी जाता आमी सारकें. ते माध्यमांतल्यान त्या ऑफिसराक सांगून त्यो गोश्टी सुटावी करपाचो सारकें. प्रयत्न तर जावपा जाय. हांव म्हणटा सारकें. ते जातल्यो ना हय. जातल्यो फुडें आसता. हय. पूण लोकांनी थोडेशे ट्राय शक्यतो जाता करपाक तितली तर आपणी करपा जाय आनी सारकें. आतां पळय बेशिस्तपणाची कामां न्हू ही सगळी कडेन जी चल्ली आहा. कांय ना कोणाक खबर ना बाबा आमी खंयच्या कावन्सिलराक विचारल्यार तेका तेजी खबर आसना. हय. अशे पद्दतीन त्यो गोश्टी घडना. सारकें. ते थळा एक कितें आहा एक ती कावन्सिलर तेजे मुखार तो एक लेवलांतल्यान वचपा जाय तें. हय. तें हय. हांगा ब्रेक जाता न्हू सगळें. सारकें. तेंका कांय पळय कशें आसता प्रत्येक गोश्टी दुसऱ्याचेर डिपेंड रावपाक पळय त्यो शक्य आसना. सारकें. तुज्यान जाता तितलो तर प्रयत्न बाबा ह्या ऑफिसराक सांगून त्यो गोश्टी सुटाव्यो करपाच्यो. हम्म. अडचणीक लोकांक खूब त्रास जाता न्हू खूब त्रास उदकाचे जाता. आतां धरून हम्म. रस्ते सगळे खोडून दवरला. हय. प्रॉपर प्लॅनिंग आसा तें कोणा हे कॉन्ट्रॅक्टराक तो कॉन्ट्रॅक्टर कितें करता तें खबर ना. सारकें. कोऑर्डिनेशन ना खंयच्या डिपार्टमेंटाचें अशें जावन त्यो खुबश्यो गोश्टी आसा. पूण आतां पळोवया कशी हे हय. सुटावे करता हय. ते. हय. आनी आयज सांगपा म्हणजे एक विजय बाब आमचो हय. आमदार फातोडेचो आमी विचारले की तेजोय बर्थडे आसा हय, आनी तेचो कशें आज पळयता वाडदीस. तुमी हय. तुमचे आनी तेंचे मातशें म्हणजे बरें आसा म्हणजे हय उलोवप बरें हय. ना कशें आहा हय. पळय विचार जेन्ना हय. जुळटा हम्म. तेन्ना तेजो हें जाता. सारकें. आपुणूच तें जुळणी जाता. हय. तेजे विचार आमी पयलींच्यान तेगे आनी म्हागे म्हणल्यार तेजी विचारां भितर आमी हय. सामकी एट्रॅक्ट जाता. सारकें. ती पद्दत आहा सडेतोड उलोवपाचें हय. जावं तें हय. हय. कितें फाटलो भंय नासतना ती सारकें. खरी आसपा जाय. आनी ते उलयता तें पळयल्यार जाल्यार गोंयकार हिताचेंच उलयता. हिताचें आनी आनी पळय कशें गोंयकारां ते आहा प्रत्येकाक आतां एसंब्ली सुद्दां चालू आसतना हय. लोक मुद्दम करून विजय बाबा पळोवपा हय खातीर हय रावता. ना हय. सर्वसामान्याचे हय. विशय आसा ते हम्म. उलोवपा जाय तेजी सारकें. सुटावी जावपा जाय हय. न्हू. हय. सर्वसामान्य आज पळय आज मनीस एक सर्वसामान्य तुमचे कडेन मागता कितें सरकारा फुड्यान एक ताका मेडिकल फेसिलिटी दिवची ती तुमची सारकी मेळना. सारकें. एक सादी गोश्टी तुमचे फुड्यान सरकारा फुड्यान हय. मागता. हय. त्यो गोश्टी सुद्दां जर लोकांक तुमी जर सारकी जर तुमी प्रोवायड करपाक हय. शकना हय. बेश्टी त्यो मोठे मोठे गजाली मोठी करून मोठी फायदो ना. गजाली आनी भाशणां सारकें. सांगून नाका न्हू. सारकें. सर्वसामान्य मनशाक ज्यो गरजेच्यो वस्तू आहा त्यो दिल्यो जाल्यार लोक समाधानी उरता न्हू. सारकें. सारकें. त्यो गोश्टी जायना. जायना म्हणटकीर लोकांक त्रास लोकांक जाता. त्रास जाता. सारकें. आनी विजय बाब हे बारीक सारीक एक मनीस उलोवपा वचना तुमी हय. सांगला हय. तशें हय. हय. लोक कित्याक वायटपण घेवपा वयतले सारकें. अशें सारकें. म्हणून हय. लोक ओगी रावता. पूण सारकें. तेजो अर्थ असो न्हू. हम्म. आनी विजय बाबाचे मुद्दे बरे आसता. हय काडप हय मुद्दे मुद्दे आनी सामके लोकां हिताचे. वेवस्थीतपणे तो मांडटा आनी तेजी सारकें. स्टडी करून उलयता. सारकें. सारकें. मेन म्हणटा ती स्टडी आसता हय. त्या खंयच्याय विशयाचेर बाबा तेजो सूट आनी तो हम्म. सोल्युशनूय बी दिता न्हू तेंकां. सारकें. सारकें. तें आयकोवप ना हय. आयकोवप तें हय. तेंची हें हय. आसता. हय. पूण तो सोल्युशनूय बी बाबा अशें केल्यार अशें जाता तें एक हय. सोल्युशनूय दिता तो तेंकां. सारकें. ते सुटावी जावपा जाय प्रश्न आमचें इतलें कितें हय. की ते सर्वसामान्य मनशाक तेजो फायदो आनी तेजी सारकें. सुटावी जावपा जाय. सारकें. तेका सारकें. बरी आरोग्य आनी आयुश्य मेळपा जाय न्हू. सारकें. पुष्कळ बाब आयज तुमी थोडोसो टायम आमचे खातीर काडले उपरांत हांव तुका परत एकदां देव बरें कर म्हणटा. आयज तुमचो वाडदिवसूय आसा तुमकां हार्दीक शुभेच्छा परत एकदां दिता. धन्यवाद कारण म्हणटा आनी हय. तुमच्या माध्यमांतल्यान हय. म्हाकाय बीन सोशल मिडिया व्हॉट्सएपांतल्यान आनी फेसबुकांतल्यान जेणे विश केला तुमच्या माध्यमांतल्यान तेंकाय हांव थँक्यू म्हणटा. सारकें. सो हे आसले आमचे पुष्कळ सावंत बाब आनी परत एक तुमकां थँक्यू म्हणटा. थँक्यू थँक्यू. कारण तुमचो टायम आमी घेतलो थोडोसो.
तर आम्ही जाणून घेवपा आयिल्ले की थोड्योश्यो पुष्कल बाबाच्यो ज्यो बरी कामां बद्दल आमी म्हायती जाणून घेवपा आयिल्ले. तसोच तेंचो आयज वाडदिवसूय आसा. विजय बाबाचो वाडदिवस आसा. आमी ह्याच माध्यमांतल्यान विजय सरदेसाय आमचो फातोर्डेचो आमदार हेकाय आमी विश करता ह्याच माध्यमांतल्यान. सो तुमी पळयता आवाज तुमचो आमचो हांव नंदेश सावंत देसाय